गोयची फामाद शिरगांव जात्रेन काल जी घटना हांगा घडलेली आसा ताच्या खातीर आख्या शिरगांव न्ही तर गोंयकारांक न्ही तर आख्या देशान एक मोठो आवाज जाल्लो आसा। दुखद मरण 6 जाणांक हांगा पावल्ले आसा। 22 जाण अजून मेरेन जखमी आसा, तशेंच 70 जाणांक सुमारे 70 जाणांची अजून मेरेन ट्रीटमेंट जाल्ली आसा। थळावे तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ल्या लोकांच्या म्हायतीच्या नुसार गर्दी आशिल्ल्यान भक्तगणान एकामेकांक धुकळेत। चर्चा चालू आसा की गर्देन हांगा एकल्याक शॉक देखून आयलो। उपरांत हांगा तो आवाज जाल्या उपरांत हांगा धावप जालें आणि दुर्दैवान या धावपळीन 6 जाणांक हांगा मरण सापडले। एक वाटेन ही घटना लोकां मदीं झगडी जाल्ल्या कारणान जाली काय हांगा ऍडमिनिस्ट्रेशन फेल जाल्लो आसा। हाचो जिम्मेदार कोण? Not allow, they should not allow outsiders income on the system, right from the government. And here so much crowd is there, and there will every possibility to happen. That's me. No outsider to be allowed both sides. This is not correct. Take that. No, I won't take that. It's very Is it possible? Don't have who are listening. Don't professional. Poland तुम्ही आता गोला घ्या तो एक्स्ट्रा क्राउड मागे येतात वाटतं सारखं हात एकदम घेऊला साथ देत नो त्यांना येऊन घेऊला We have a plan. Yeah, go because now what way you are feeling? What is your entry exit? What is better you have done at drill? You are not saying you have done, but whether there was coordination with the police, so there was coordination with the health authority. What is the fact? This has to be brought out. Absolutely very clear. You are not following that disaster management act. दोस्तार कमिटीकडे विचारता पयलीं तुझ्याकडे रेकॉर्ड आसा फाटल्यान लास्ट टायम एक बायल मेली हांव रडला कमिटी ऑफिसान मिटिंगेर रडला आनी भुरगे रडले तुमी मेल्यार कोणाची बायल आसतली भयण आसतली कोणाची आवय आसतली तुमचे रेकॉर्ड आसा खंयचो गव्हर्मेंट आसा म्हाजें सोंपण आयक रे म्हाका लागता देवस्थान कमिटी तो म्हाका लागना म्हाका देवस्थान कमिटी हांवें म्हाजन गव्हर्मेंटीकडे रेकॉर्ड आसा ती बायल मेल्ली ती तूं नासलो तेन्ना दुसरो आसलो But they have to maintain the record. तुमच्या रेकॉर्ड आहा ती बायल कोण मेल्ली म्हणजे तुम्ही प्रोविजन करून ती बायल गरीब आसपाक शकता तिका भुरगे आसपाक येता तुम्ही ताका पैसे दिवपाक जायना कितें हेल्प करपाक जाले तुमकां रिकॉर्डूच ना कोणा कडेन गव्हर्मेंटीकडे रिकॉर्ड ना गव्हर्मेंटाक रिकॉर्ड ना बायल कोण मेल्या ती हांवें मिटिंगेक विचारलेले हांव रडला त्या मिटिंगेर देवस्थानाची मिटिंग रडला आनी पंचायती मिटिंग रडला हांवें ठराव घेतलो ही सगळी सोपा काढून फाटल्यान घालाय म्हणून पार्किंगेक कोणी सिरियसपणे घेवना हे आज 10 मेले ते 100 लोक मारपाचे पुलिसांनी हाडयले तांकां हांवें पळयला व्हिडिओ पुलिसांनी काढून घेतले दोणांनी काढून घेतले 100 लोक मारपाचो आसलो आनी हांव हॉस्पिटलान गेल्लो आतां अजून हॉस्पिटलान गेल्लो थंय सांगून येयला हांव एम्बुलन्साक फुडल्या वर्साक हे जर अशें चलत रावले फुडल्या वर्साक मोडी 100 मोडी व्हरपाक या म्हणून एम्बुलन्स घेवन शिकता एकामेकाचे पब्लीक आनी दोणू एकामेकाक बोलता न्हू पयलीं 2 लायनी आसताले मागीर तेका उपरांत त्यो 3-4 लायनी जाल्यो आनी तेच्या उपरांत ती गर्दी जाली आनी सगळ्यांनी एकामेकाक धुकलून ते पडले रामराजेन तेका लागून ते इतले जाले ते जावपाक पावना कोणाक कितें मरण आयलें कितें सगळ्यांक आतां एक ताटान घालून थंयच्यान उखलून हाडले आनी हॉस्पिटलान एडमीट केले जीएमसीन थोडे आनी थोडे आजीन पडले थोड्यांक बिचोले पडले